Welcome back to Inqua News. A massive banyan tree collapsed at Banastari market last night at 10 p.m., causing severe damage to the market and Devasthan shade. The estimated loss is around rupees 10 lakh, but fortunately no injuries were reported. हांव सरपंच दामोदर नायक आयज राती एक धांक सुमार ओड पडलो. हांव जागोच आसलो, म्हाजें घर हांगा तेतूनच आसा. येदो व्हडलो आवाज येयलो, पावस ना वारें ना कांय ना, अशें कितें जालें. पूण रोड हो वीक आसलो आमकां खबर आसली आनी हांवें हो पावसा पयलीं पावस सोंपोन सुद्दां हेजें फॉलोअप करीत आसलो. डिजास्टर मॅनेजमेंटाक कळयलें, डेप्युटी कलेक्टराक, मागीर तलाटी रिपोर्ट करून गेलो. सगळे आमी टायम टू टायम फॉलोअप करून सगळें जालें. इवन हो देवाचो म्हणून आमी प्रसाद घेतलो तो कट करपा खातीर, आमकां प्रसाद सुद्दां जालो. पूण कितें जालें, डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो रिस्पॉन्स कांय ना. कित्याक हेका कट करतलो जाल्यार खूब खर्च आसलो. येदो व्हडलो एक 600 वर्सांचो पयलींचो वड आमचो, आनी तो बरो व्हडलो, आनी तो वयल्यान आतां इतलो सुकलोलो की ते क्रेन हाडूनच काडचो पडटालो सकयल देंवोवपाक. क्रेनीक पयशे आनी हेका पयशे म्हणून पयशांची तुडजूड जायनासली. पंचायती कडेन तितलो फंड नासलो. त्या खातीर आमी डिजास्टर मॅनेजमेंट करून तेंचे कडेन हेल्प कितें जातलो म्हणून केल्लें. पूण कांय जालो ना. पूण एक देवाचो उपकार हे वडेश्वराचो, हे बाजारकार पळय आयज कितलेशेच येयल्या. आनी आयज राती समज जर हो इन्सिडंट जाल्लो जाल्यार कितें जातलें आसलें हें सांगपाक नकळो आसलो. आनी इतले हरगळी घालता डिजास्टर मॅनेजर म्हणून आसा, हो नांवांक आसा काय कित्याक आसा हे प्रचिती आयज आमकां दिश्टी पडटा. कित्याक हे टायम टू टायम 6 म्हयने जाले हे वडा खातीर हांव फॉलोअप करता. पूण आमी आतां लेटेस्ट एक आमचे देवस्थान वडेश्वर कमिटी आसा, ते आमी डिसायड केल्लें की आमचो वडेश्वराचो फंड आसा तो आमी फंड युटिलायज करपाचो आनी हो कट करपाचो. म्हाजो चुलतो मातसो एक्सपायर्ड जाल्लो, त्या खातीर आमकां सुतक आसलें म्हणून आमी तें करूंक पावले ना. आमचे 12 दीस जातकूच मागीर करतले. पूण देवाचो उपकार म्हणटा की कोणाकूच कांय हानी जायनासतना हो आपूण सरळ देंवलो आनी पडलो. आनी थोडे आमकां एक 5 लाखाचें लुकसाण जालां. पत्रे गेल्या आनी हे आमचे वडेश्वर देवाचे शेडीचे पत्र गेला. हे डबल पत्रे आसल्या कारणान हेका मातसो कॉस्ट चड जाता नव्या मार्केटाक. तो पावन एक अर्दे सुमार फुटले. ते फूल आमकां देंवोवन तेजो एक खर्च 5 लाख आसतलो असो अंदाज म्हाजो. पूण इतल्या वर्सांची पारंपारीक आनी देवाची सासाय अशे 2-3 फावटी चुकोन खांदे पडले, पूण एक दीस सुद्दां चुकून कोणाकूच मनशाक कांय जावना. पूण देवाचो उपकार आनी हो देव सगळ्यांक राखता आमचो. हांव हांगा ल्हानाचो व्हड हांगासर जालो आनी ह्या व्हडा कडेन आमी खूब पुजा करता, देवाची इतली आमी कार्य करता. आनी तें कार्य आमकां आयज पावलें अशें कित्याक दिसता, कोणाकूच कांयच जावना. हो देवाचो आमचो वडेश्वराचो चडांत चड उपकार आनी तेजे आमी आभारी आसा. मागीर कशें कितें फायर ब्रिगेडी बी कशें मागीर फायर ब्रिगेड आपयलें. आमी फायर ब्रिगेड कितें ते वयर जर उरले बिरले जाल्यार कट करता. ते सारको सकयल आसलो न्हू तो, पूण तो रिटर्न गेले. हांवेंच फोन केल्लो, ते रिटर्न गेले. मागीर आतां आमी फाल्यां बाजार आसा आमचो, परवां सॅटर्डे आमी पंचायत सगळें क्लियर करतले.